बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. बापाचे, पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे, आमेन. पवित्र आत्म्या म्हाका कृपा दी, आदार दी तुजी खबर परगटपाक आनीक सगळीं उतरां तुजीं जावं आनीक तीं सगल्यांक फायद्याचीं जावं, आमेन. पवित्र आत्म्या जो कोण व्हिडियो दुसऱ्यांक धाडटा आनीक दुसऱ्यांचो हुस्को दवरता फोन करून आनीक हाज्या फुडें जो धाडटलो दुसऱ्यांक व्हिडियो तांकां सगल्यांक तूं कुरपेन भर आनीक ताचीं कामां तूं फुडें वचून करून दी आनी सगले प्रश्न आनी कसले आडकुड्यो आठाविटे कितें आहा ते सगले तूं तांचे मेकळे करून तांचे सगले प्रश्न सुटावे करून दी, आमेन. आयज जावन आहा 30 तारीख ओतुंबराची 2020. आमी ह्या दिसांनी लुकासा गेलो ओवेसवर भार चोयतालीं, ल्यूक चॅप्टर 12. आनी आमी ती वोपार काल कॉमेस केलोली पयर 16वो वर्स. मागीर ताणें जेजून तांकां एक वोपार सांगली. एक ग्रेस्त मनीस आसलो आनीक ताचे ताच्या शेतां भाटांक खूब पीक जालें. 17 तेन्ना तो आपणाक तेन्ना तो आपणाचे भितर चिंतूंक पडलो, म्हजो पीक पाडो दवरूंक म्हजे लागीं जागो ना, हांवें कितें करचें? आनीक ताणें म्हणलें, कोण म्हणलें आतां हे ग्रेस्त मनशान म्हणलें, आतां हें चिंतप तुमकां सांगिल्लें चिंतनाचेर कंट्रोल दवरया मू. जें हास चिंतप आहा, जें पाड आहा, जें बायबला प्रमाणें ना, बायबलाचें ते तुगे चिंतप येता तेका बायबला एक पूण वर्स लागना. हें सगळें चिंतप देंवसरा गेलें. आतां तें कोण म्हणटा तो देंवसार उलयता त्या कडेन, देंवसार कितें म्हणटा चोया तेका. आनीक ताणें अशें म्हणलें, म्हजे कोडे मोडून ताचे खूंय व्हडले बांदतलो. आहाय ते कोळे मोड न्हय व्हडले बांदी म्हणटा काय कोण देंवसार म्हणटा. आनीक म्हज्या शेतां भाटांचें सगळें उत्पन्न आनीक म्हजो आस्तेमाल तातूंत भरून दवरतलो. आतां आमी कितें म्हणटाय, आमचे कोण रागार आहा, आमगे दुस्मान आहा, आमी तेका किंडताय कोणाक, त्या मनशा. पूण हें सगळें कोत कोण, तो वायट आत्मो कोता, देंवचार म्हणटाय तो कोता, लुसिफेर. तेंचे भितरी सगळें वायट आहा, वायट आत्मो आहा तेंचे भितर, पवित्र आत्मो ना, होली स्पिरीट ना, तीं पवित्र नाय, भावाटी न्ही तीं, तीं नांवाचीं कातोलीक म्हणटाय तीं. आमी कितें कोताय, हे मनशाको झगडो वयताय, तेका कोर्टान वताय, तेका दाखोवया म्हणटाय, मागीर कोण सुपारी किलर काडटाय तेका मारूंक लायताय, कॉन्ट्रॅक्ट किलर काडटाय, अशें करून मागीर आमी भोंवताय कोण मेटका म्हूण सोदून तेका मारूं. आमी एक कुडी कुडी मारूंक वताय जिती कुडी मान आमकां एक पयशा देखून फायदो ना. कूड हाली कुसपाची तूं मार तेका, नाजाल्यार तो हाली वायटान आपोणू मरतलो, तेका न्ही चड तेंप ना. ओ थोडो थोडो तेंप काडल्या देखून तो वायटानू काडटलो, बऱ्यान काडपा ना, डेली सांगत तुमकां हांव. तेका लागून कुडी कडेन तुमी झगडो वचो नाकाय, सारकें फर्स्ट सांगो तुमकां पयलें. एक कुडीको पळय मनीस झगडटा तो पिसोत. असो देवान एकाय पीस म्हणला कित्याक, तो देंवसरागे आयकता, देंवसरागे पड काम कोता, वायट पड काम कोता, तो पिसो. आनी आमी कुडीको झगडटाय ती आमी पिशी माजीत. ही कूड म्हळ्यार बॉक्स, तुमकां सदां सांगत हांव. हे कुडी जिती मान कांय फायद ना, ती हाली फार मोत्तली. आनी तुमी आनी मान आनी ऑल सुपारी किलर, कॉन्ट्रॅक्ट किलर आनी गुंडा आनी हें जायना आनी कोताय कितें तुमी दुसऱ्या मान कोताय कितें, ते हाली फार मरपाचे. मातशें बेगीन मान आनी तुमी कितें कोताय. कुडी कडेन झगडो न्हू कांय फायदो ना आमकां, एक पयशे न्हय पयशे आलोर ना म्हणटा तेश कोन. हें सगळें सोडून दियाय, कोण गुंडा बुंडा आहाय ते सगळें सोडून दियाय. मुगे व्हिडियो धाडाय तेका, गुंडा बुंडा आहाय तेका. कोण सुपारी किलर, कॉन्ट्रॅक्ट किलरांक देखून तुमकां नंबर आहा धाडाय तांकां मुगे व्हिडियो. सुदर ती मनशां धरपाचे शिपाय जायना ती तांकां, देंवचारा मारपा शिपाय जायना ती, देंवचार ओतम्याक मनशांनी कुडी मान कांय मेळना. देंवचारा काबार करून भोंवपा जाय असो मनीस जाय आमकां. जायते जेली तूं भायर सर न्हू, जायते लोक प्रिचींग कोताय, जायते भुरगे दादुले भुरगे देखून कित्याक तांकां खबर नासलोली पयलीं जेली मागीर बायबल प्रिचींग जेली चडशे जेलीन आहा. बायबल हें शिकोवपाकूय वयताय जेली प्रिचींग करपाक, संस्था आहाय जेली वचपाच्यो कॅथलिकांगेल्यो. तेजे मागीर तेंगे मन उगडटा आनी मागीर ते देवागे काम करूंक लागताय. प्रॉब्लम कांय ना केलें म्हूण म्हाजी देखून तेंगे थिंगसा तें न्हय लायफ कॉमेस आतां. पयलीं सगळें गेलें देवान सगळीं पातकां भोगशिलें आमगेलीं. खुर्साचें मन तितून आनी कसलो दुबाव ना. म्हणटच हें आमी करया मेन कितें व्हिडियो धाडपाचो तेंचे म्हणटा तुमकां हांव. व्हिडियो तुमी धाडीत रावाय पयलो, मागीर तुमगे हें बी कॉमेस करया झूम तें आनी कोण नाका म्हणना तुमकां मुगलो धाडया अशें म्हणना, पूण सद्या हातीको मेळटा तें कितें आहा तें धाडयाय आनी तुमी कॉमेस करयाय. एश कोन हांव मनशां सांगल्यार तांकां कळटलें ही सोजमण हें तो ब्रेक डावन कोन्न आमकां सांगिल्लें उतर सारकें त्या दोळा मनशां सोजमण मेळटा ना. तेय मिसा वचपाचें, तेय कुमन्याक येवपाचें, तेय माय पायगेर जाल्याय, तेय कॅथलीक धर्मा जाल्याय, म्हणटच हें सगळें जालां. पूण कित्याक लागून जालें तें तेशें कोन्न तांकां उतराची कोणें सोजमण दिवं ना. हें उतर एशें कोन्न चलत मो, तें फकत बरयलें तेशें कोन्न ना मो तें. तेका लागून व्हिडियो धाडाय कोण देवागे काम करपा लागतलो, कोण एक उतराचें आपल्याक जिवीत बदलतो म्हूण आमच्यान कांय सांगो जायना. गोंय साहेबान एकू वेर्साचें जिवीत बदलून आतां सांज जायना तो कूड आजून आहा तेगेली. तेश कोण मनीस जायत म्हूण आमच्या आमच्यान कांय कोणाचो सुमार काडूंक जायना. तो वायट ती बरी मनशां न्ही, ती सगळ्यांक सोतायताय, भुरगीं बरीं तेगेलीं वायट रस्त्यान चलताय, ड्रग्स घेताय, ड्रग्स घेताय तेंका आनी मेन धाडाय पयलें सारकें. तेंका भायराची न्ही आमी ड्रग्स घेताय वो एश कोन लोफरपण कोताय आडी आडी गांवां लोकां सोतायताय, राती बोवाड मारताय, भोंवताय, हें कोताय तें एश कोन तेंका पयलीं धाडाय तेंका सारको मेन. ते पडे एश कोन लोकां सोतायताय ते मागीर लोकां सोदून भोंवतले देवागे काम करया मिलाग्र करया म्हूण. एसो मनीस जाय आमकां. तो पोल आहलो तो पोल लोकां जित मान काबार केलें तेणें. पयलीं तेजें नांव सोल आसलोलें सांगिल्लें तुमकां मिलिटरी आसतना इज्रायला गेली तेणें क्रिस्तांव मान काबार केले. कोण पडे ज्यूस आहलो ते क्रिस्तांव जाल्ले जेजू मोन न्हू, तेंकां काबार करीत हाडलो तेणें मान. तेजो निशेध बरयलो ना बायबलाचेर. आतां चोय तेणें मागीर कितें केलें तें चोय, सगळ्या चीट तेणें बरयल्या. ह्यो चिट्यो सगळे एका गालेलीकारांक आनी सगल्यो तेसलोनीकारांक सगळ्यो चिटी आहाय त्यो तेणें पोलान बरोवपाच्यो. आनी 2020 वर्स जालें आतां चोय तेणें बरयलो तें तेजो फोळ काण आतां लोक मिलाग्र कोतो चोय आमी. तो लोकां मान सारको गुंडा आहलो तुमकां सांगिल्लें आमगे हे गुंडा कितें एक पयशा देखून शिरी पणय मो तेजे बोले. तो व्हडलो मिलिटरी कमांडर कितको तेणें मारले आसो तें चिंताय तुमी मनशां कितुल्या. आनी हे सगळे बिबटे म्हणटाय ते बिबटे. येसो मनीस जाय आमकां. तें फकत उतर कळ्ळ्यार ते मागीर येताय उतरां येताय ते आनी मागीर ते देवागेर काम करपाक लागले सोडनाय म्हाजी. येश करया आमी म्हाजी कितें जाता तें चोय. तो म्हणटा सगळें आपल्याक कितें आहा तें पोन्ने कोडे आहाय ते मोड व्हडलें बांदतो तो आतां. कित्याक तेका दोळ्यांनी चोयन तें सारकें दोळ्यांचें येयलां सगळें जालें तें हितूलें उत्पन्न पड तेका जालां ह्या वर्साकू तें सारकें आतां कितको तो कितको सामान दवरतलो हें तेका सगळें मोतीन चलता आतां. आमकां बरें काम मेळ्ळें म्हण तूं कोणाक बरें कामां लायलें म्हण तूं मागीर आमी ते पयशे खूंय मोडपाचे आनीक कितें घेवपाचें आनीक केदो काजार जावपाचें केदो घर काडपाचें तें आमी सगळो हिसाब मान दवरताय. ह्या वर्सा हितू पळय एकावंट पयशे जातले, त्या वर्सा तितू जातले, ह्या वर्सा काजार जाय एशें करून एकावंट सगलो मान दवरताय आमी. पूण हें सगळें पिशें म्हणटा आमकां असो जेजू सांगता पिशें म्हूण. जेजून आपल्या तोंडान सांगिल्लें तें ल्यूक एवांजेल तो ओपार जेजून आपल्या तोंडान सांगिल्ल्या देवान हे पिशें म्हणून. तूं पळय कोण टोटल माता एकावंट माता आपल्या हितू पयशे येतले हितू वचोन डबल जातलें हें जातलें तें जातलें सगळो पिसो लोक. सिंदा ये आतां पिशपण सोंडी I सगळीं. तुमकां हो उलयता तो उलयता इंकांत येता तो व्हिडियो येता ते तियात्र येता मग तुमी हुलना काय चोयन. हें सगळें तुमकां तुमचें निसणटो संवसारा सामको विद्वास करपाचो तुमच्या जिवाचो कुडीचो. आनी मागीर ओतम्या म्हणून जालो तो फायनली. हें सगळें संवसारांतलें सगळें सोडून दियाय पुरो. पो लोकां जीत मारतालो तेणें सगळें सोडून तो बरो मनीस जायन सारकें लोकां जेजूगे खबर दिना. आयज चोय आमी क्रिस्तांव जाले चोय आनी हेर डिसायपलां लागून पोलाकू लागून न्ही सगळ्यां लागून. तोमास म्हणटा तो इंडिया येयलो सांगेल तुमकां केरला तेका लागून आमी क्रिस्तांव. मागीर आमी कांय करूं जाय मागीर मुखार कितें जातलें भुरग्यांचें आनी आमगे पिळगेचें कितें जातलें मुखार. जाती तूं बेगीन वायट जिवीत सोडाय सगळी बरी जाया. बरी जाली आनी प्रोब्लेम ना. आख्खी गोंयच तो कॅथोलीक तो बरी जाली मिलार करूंक लागोली जाल्यार मागीर तें आपूण कोण आख्ख्या संवसारा कॅथलीक आहाय ती करूंक लागतली आख्ख्या संवसारा. मागीर संवसारा हे वायट कायदे पळय कितें केल्या ही गोवोरमेंटान न्हू ते लोक मागीर पाळपा ना. ते रोंग म्हणटलो लोक मागीर सारके देवागे उतरान चलतलो. एश कोन हें तुमगे कोंतां आनीक टोटल आनीक भाटां बेसां आनीक गाडयो आनीक बँक भरपाचें कितू बँक बॅलन्स आहा हें सगळें कोंत मारपा सोडाय तुमी. देव जेजू पीस म्हूट तुमकां. तो आपल्यागे कोळे म्हूण पोन्ने कितें तें म्हूण व्हडले कोळे बांदून व्हडले इस्टोर रूम बांदून सारको इस्टोर भोंवन सारको दवरपाक वतालो आपल्या जिविताच्या जिविताक. तूं एशें कोन भुरग्यां बाळां करूं करपाक ट्राय कोताय तूं हाल्यां मेल जा मागीर भुरग्यांक कोण चोयतलो. बायली मेल जा हाल्यां मागीर भुरग्यांक कोण चोयतो तुमगेल्या. तुमकां ते खबर सांगिल्ल्या ते ते चेडो आनी तो चेडो आसलो तो तेगे माय बाय ल्हान आसतना मेली मू. ही एकू खबर सांगिल्ली तुमकां जायते आसतल्यो तेशें कोन कॅथलिकांक खबर ती. एशें कोन आमी व्हडले व्हडले प्लान काडचे न्ही. पयलीं देवा बोलया. देवान सांगिलां आपूण तुमकां चप्पर फाडके दितो मो सारकें. तुमी इदी इदी कोंत मान एकठांय करून एकठांय करून एकठांय करून तुमी करूंक कोताय तें कित्याक शिरी पडना. तें पयशा देखून शिरी पडना. टाटाचें हाल दोगांय मेल मागीर भुरग्यां बारक ल्हान भुरग्यां चोयतो कोण तेंगे म्हणटू पांय माय पाय गोवोरमेंट सर्वंट आसली न्ही. एक दीस तांकां पयशे येयले आसतले एक देड वर्सान कितें येयलें म्हणटा तें. पूण तेर आसून तिकून जायत दूख सोंशील म्हणटा तें देड वर्स देखून. एशें कोन्न आमी हो आनी चान्स घेवपा राव नाका. हेंचें जावपाचें सारकें गॅरंटीड जावपाचें तें आनी चूक ना. वायट जावपाचें गॅरंटी. तूं तो पवित्र ना जाल्यार हेंचें जावपाचें गॅरंटीड जावपा सारकें. हितान दुबावू ना. बरें जाल्यार देवान सांगिलां आपूण तुमकां शेंबऱ्यांनी दिता मो सारकें. तुमी देवागे काम कोरयाय तुमकां आशिर्वाद तुमगे भुरग्यांचे देणी सगळीं वतोन बेश्टी येतली. तूं म्हणटा आमी सपनां देखून चिंतू ना मू. मागीर 19 घ्या. मागीर म्हाकाच अशें म्हणटलो आतां देंवचार तेजे मोती घाता कितें आपल्याक कितें करपाचें अशें करून जिवीत कितें करून सारपाचें तें आतां देंवचार तेगेले मोती घाता. जिवा म्हज्या आतां तेका आपल्याकूय म्हणटलो जिवा म्हज्या साबार वर्सांक पुरोसो खूब माल तुजे आदीन आसा. जायत वर्सां आमी टोटल मान हें मान हें अमके वर्सा हें कोतलें अमके वर्सा काज जातलें अमके वर्सा मोटर घेतलें अमके वर्सा दुसरी बाट घेतले तिसरी बाट घेतले हें फ्लॅट घेतलें मो आचो आमी कोंत मारताय चोय. विसव घे म्हाजी कितें म्हणटा इतू तुका आहा आतां विसव घे म्हणटा. विसव म्हळ्यार कितें रेस्ट. रेस्ट म्हळ्यार कितें देवागे नाका कोणाक शेजरांगे पडना कोणाक कळना हांव म्हाका देव सोमेस्तांक एसोलें रेस्ट घे. कोणाकले तूं कांय पडून गेलो ना म्हणटाय आमी तुका तेगे कित्याक पडला म्हणटाय. कोणू कोण भुरगीं कोणाकू आदार करपाक गेले माय पाय कितें म्हणटाय तुका तेगे कित्याक पडला तूं तेंका कित्याक हेल्प कोता ती तुका कितें कोताय. वच आमगेलो मोग हो आपसुवार्थी मोग म्हणटाय तो. विसव घे खा पिये आनीक मौज मार. खा पिये आनीक मौज मार. कित कोरी खा पिये आनीक मौज मार. हिंगा चड युके सारकें चड दिश्टी पडटा तें. खा पिये आनी मौज मार म्हणटा सारकें इजिली दिश्टी पडटा कित्याक विकेंडाक हिंगा लोक कितें कोताय विकेंड येयले गेले सॅटर्डे, फ्रायडे, सॅटर्डे, संडे सांग कोमेस तेंगे विकेंड एक दीस पयली हॉलिडे घाताय ते फ्रायडे, म्हणटकीर दोनूय तीन दीस मेळटाय. आनी तेंगे मागीर फॉल्ग कोमेस खूंय हिंग टुरा गेले, थिंग पार्टी केल्यो, थिंग हें गेले, थिंग ड्रग्स गेले, हें सगळें हिंगा विकेंड म्हणल्यार सारकें बिजी सारकें. रस्त्याच्या गाडयांची बी सारकी लूट विकेंडा, सारकी मारताय मौजा हेंचो, सारकें एश कोन कोताय ते खा पिया आनीक मौज मार म्हणटा. कोण देंवचार म्हणटा आतां, आनी ही फट कोण कर्तूब कोताय ती सगळीं देंवचारा गेलीं, खा पिया आनी मौज मार म्हणटा ती. आनी आमगेले तारोटी भुरगीं तेशें कोताय बोटीचेर, खाताय पिताय दीस भर आनी मौज मारताय आख्खे याज भो. हेंचो येसो तें म्हाजी म्हाजी बाय सोदता तें, म्हाजी माय पाय कोतपाक मागीर भुरग्यांक दिवपा पडटा जाप ती म्हाजी, मागीर तेंगे बायलांचे मागीर भुरग्यांचे येता तें म्हाजी, आनी तेंचेर येता तें आनी चूक ना म्हण. तूं तूं तो पवित्र ना हाय न्ही पीन तो तूं मौज मारता जाल्यार तुगे पळय शेवट सारको येत काबार विद्वास सत्यानाश म्हणटाय तो निसणटोन. मुखार 20. पूण देवान ताका म्हणलें, आरे पिशा, आज राती तुजो कडलो तुजो जीव परत घेवचो आसा. आतां हो व्हडलो पड प्लॅन बसून प्लॅन काडटालो व्हडले व्हडले, आज कितू रात खोडले मग कोण जाणा तेणें प्लॅन काडून रात आनी दीस दीस, कित्याक हितू तेका हें जालां पीक जाली म्हणून. देव म्हणटा तेका, आरे पिशा, आज राती तुजे कडलो तुजो जीव परत घेवचो आसात. आतां तेगेलो जीव परत घेवचो आसा म्हणल्यार कितें, आज राती तो मरपा आहात. आनी कोण पळय हेर लोक प्लान काडटा, तुमगे आनी गॅरंटी ना. तुमकां आतां सांगिल्लें ते भुरग्यां स्टोरी, ते चेडो चेडो आनी चेड्याची भाव भयणाची, तेंगे माय पाय दोगांय 2 वर्सां भितर कितको मेल ती. तेणी व्हडले व्हडले गव्हर्मेंट सर्वंट व्हडले व्हडले प्लान काडले आसतले, तेका लागून हे प्लान काडपाक सोडयाय. जेजू सारको करेक्ट म्हणटा वचोय, आरे पिशा, आज राती तुजे कडलो तुजो जीव परत मागचो आसा. तेका लागून तुमकां चॅलेंज मान पयर येयल्लो, हांव हाल उठोवन येतलो आनी हो प्रोग्राम कोतो मो. कित्याक देवागे काम कोत्ता तेणें चॅलेंज मारपा तें एनी टायम कोणूय चॅलेंज उबो रावाय, कसली चॅलेंज कितें म्हजे बोलयत. जो मनीस पवित्र आहा तो कसले चॅलेंज उबो रावतलो आनी जिकोन येतलो ती चॅलेंज, दुबाव ना. देवागे उतर तें, देवान भासायलां फॉर्मायलां आनी देवान तें कोतो मो थिंगा भास दिल्या सारकी, तें जावपाकूच जाय, तें फेल वचना. जसो उजवाड जालो सुर्या उजवाड दिता तो, आनी उद्या वयर चडपाचो आनी उजवाड दिवपाचो बंद जायना, तो येताच त्या टायमार. सिस्टम ती, ही सिस्टम ती आनी चेंज जायना. तेका लागून तुमकां सांगता चॅलेंज कोण उबो रावाय मो, तें जावपाकूच जाय देवागे उतर, तें आनी रॉंग जायना. तेका लागून हें सगळें सोडयाय तुमी, तुमगे गॅरंटी ना चोय सांगता जेजू, आरे पिशा, आज राती तुजे कडलो तुजो जीव परत मागचो आसा, आज राती मरपा आहा तो, देंवचा ताका फिनीश करपा आहा आज राती. जेजूक सगल्यांगे प्लॅन खबर आहाय देंवचार, देंवचार कितें कोत्तो, पूण तें तुज्या हातीन मागोन घेता, देवाच्यान फोर्स करून देंवचाराक स्टॉप करूंक जायना, कित्याक तुगे हातीन तुवें मागोन घेयलां. जैसी करणी वैसी भरणी म्हणटाय आमी, हितून देवागे गुन्यांव ना, तूं आज राती तूं मेलो म्हण तूं देवागे गुन्यांव ना. आनी मागीर फामील रोंड बेस्तीन घाताय, बोवाड घाताय, हुयेल घाताय, तें कोणें सांगो ना तूं कोत्तें बाबा वायट मू. आतां मोत्री मागीर कितें फायदो आहा, रोंड मोड्याचें रोंड कितें फायदो आहा काय म्हणटाय. मेलो मनीस जीत जायना आनी बावट ना तेका जीत जावपाचो ना. हांवें काल आनी पयर इंग्लिशाचें सांगिलां, घरान देखून कोण पोंड तो घुंवडेन पडलो आनी तो थिंगा मेल जाल्यार देखून तुमी ते तो वखदार रोजार घालता तो उठोवन जावत. इतू कॅपॅसिटी आहा आमकोडे आनी आमी आनी कितें करतले, आमकां कांय खबर नासलो आमी ओगी रावतालीं, तो मेल मागीर थिंगा जालें आसलें. वचो आरे पिशा, आज राती तुजे कडलो तुजो जीव परत मागचो आसा. तेका लागून तुमकां सांगिलें तुमगे कोणाकली लायफा गॅरंटी ना मो हाल्यां उठ्ठली मो तुमी चोय कित्याक तुमी कोण पवित्र नाय पवित्र जाय पवित्र जाय चॅलेंज माराय आमी हाल उठ्ठली मो गॅरंटेड आनी लांब 120 वर्सां जिवीत आमी काडली मो देवान भासायले ते आमकां पवित्र मनशां ना जाल्यार वचोय तुमगे शेवट हाल्यां कांय गॅरंटी ना तुमगेली. जो मनीस पीस जालात जो मनीस संवसाराचे आहा सगळें आपल्यागे बळान तो करूंक वता तेगे हाल्यांची गॅरंटी ना चोय हाल्यां आनी आनी तुमी 10 वर्सां दितलो 20 वर्सां दितलो ना हाली म्हण जेजून हें चोय तुका 2 वर्स देवान दिला न्ही मजा मार तूं देवान दिलें तें तुका आनी सगळें बरें देव दिता सारकें ती जेजूगे खबर सारकें ती हें बरयलें तें देवान दिलें ताका सगळें. पूण जेजू कितें म्हणटा आज राती तुगे वत वचपा आहा तूं कितलें देवान दिलां बरी खबर पूण कितें आज रात मरपा आहा तूं कित्याक देवान दिलो तें खावपा तुका तांक ना जाली तूं वायट आहा म्हणटकीर तुगे वायटाचें फारीकपण तूं आज राती दिवपा आहा देंवचार तुका आज रात फिनीश कोता हें तुका खबर आहा काय म्हूण विचारता त्या कडेन. आज राती मरपा आहा आनी तूं हें इतू व्हडले व्हडले प्लान काडटा ते केदोच आसले तुगे प्लान तूं आजी वयता हाल्यां दिसांनी तुका मेळना आज राती म्हण जेजून हेंचोय हाल्यां दिसान तुका चोवपा मेळना आनी तूं व्हडली कोंतां आनी व्हडले प्लान काडटा सुसेगाद रावपाचो पांय सोण जेवपाचो आनी कितें वर्सांचे वर्सां आपले म्हाल पुरो आनी कितें चोय कितें म्हणटा चोय तो चोय. मागीर म्हाकाच अशें म्हणटलो जिवा म्हज्या सोबार वर्सांक पुरोसो खूब माल तुजे आदीन आसा विसव घे खा पिये आनी मौज मार. असो तेगे प्लॅन सारको केसो प्लान काडून धोलतो धोलो तो चोय तेणें आमगे बरें काम मेळ्ळें 2 पयशे जाले वचो आमगे प्लान सेम तो रिटायर जातरी म्हाका कितू पेन्शन मेळटलें हिंगा युके आहाय तेंगे प्लान कोत मारलो आहा तेणी म्हयन्याक कितू येतले ते 400 पावंड येतले म्हयन्या 600 पावंड येतले ही रिटायर जातरी सगलो प्लान मारलो आहा तेंका देव पीस मुटा वचोय. आनी सारकी खबर ती पयर एक बायल रिटायर जालोली 2 वर्सां जालीं रिटायर जाल्या बरें कामाची व्हडल्या कामाची सारकी वरां 12 पावंड बी आसलोले तेसो काम आनी ती तुमकां इंग्लिशाचें सांगिलें वरां 13 13 13 वर कोताय दिसा हिंगा ती ती बायल पड मेल्या ती सगळीं 13 13 वर करपाची तेंगे कंपनी दिसाक आं एक दिसा 13 वर काम इंटू 12 हिशेब मार कितू जालो 10 न्ही मारया चल 130 जाले दिसा आनी 24 सदांय अर्द तेंका हॉलिडे बॉलिडे घेनाय ती सदांय 7 दीस 130 इंटू 10 दिसा मारले कितू जाले 1300 जाले 20 दिसा मारले 2600 जाले आनी म्हयन्या मारल्यार 3900 जाले आनी वयले ते घायलो ना आमी 4000 वर्सा 4000 काडटाय ती पगार म्हयन्या म्हयन्या वर्सा कितू जाले 4 इंटू 10 कर 40,000 आनी ते 8 48 आनी वयले काड सोडलो आमी 50 50 वयर वयता ती आसूं वर्सा 50,000 पावंड ती पगार काडटाली बायल गॅरंटेड ती आनी तुमकां फोट माना वर्सा 50,000 पगार काडटा ती मागीर जालें कितुले आतां 2 वर्स जालीं ती रिटायर जाल जाल्या इचो पयर मेली 2-3 दीस जाले मेली आनी ते पेन्शन हितू तूं जोडलें जाल्यार तुका पेन्शन येतो कितलें 600 पावंड पूण पेन्शन येवपा जाय म्हयन्या तेन बरो मारलो आसतलो टोटल आपल्यागे जिविताचो आपूण हितू वर्स काम केलां हितू 600 पावंड पेन्शन येतलें हितू म्हाका ग्रेस्क आहाय हितू घर गेलो आहा हितू घरां भाडें येता हें सगलो तेगेलो इचोय वचोय तेगे प्लान सारको वचोय सेम लागत तेक वचोय. मागीर म्हाकाच अशें म्हणटलो जिवा म्हज्या साबार वर्सांक पुरोसो खूब माल तुजे आदीन आसा विसव घे खा पिये आनी मौज मार. हेंचो येशें जाता तें मागीर शेवट मनशा गेलो वचो वतो तुका हाल्यां उठपाची गॅरंटी ना ती मेली टाटाच कोण सगलो लोक कंपनी आयकोन अजाप जालो रिटायर जाल्या 2 वर्सां जालीं मू. चल आतां हिंगा बंद करया हाली कंटिन्यू करचें आतां रोजर आया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें कोत्ता तुका. आमकां सगल्यांक बरे भलायकीन दवर. कोवीड पिडा पयस कर. सगळे सांदे बरे भाशेन दवर. आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें कोत्ता तुका. तेवदोमिराक बरी भलायकी दी. हार्टाचें दुयेंस बरें कर. आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें कोत्ता तुका. जॅकलिनाचे फामिलीक बरी करून दवर. आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें कोत्ता तुका. कोलेताक शिंकपाक बरी मोत दी. भिंडांचें दुयेंस बरें कर. आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें कोत्ता तुका. हॅन्ड्रीक बेगीन काम दी. आनी गोऱ्याब्याचेर आशिर्वाद घाल. आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें कोत्ता तुका. मांयचें डायबेटीक बरें कर. आनी कुडीक गोठायकी दी. आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें कोत्ता तुका. जेसीक आनी कॅलिटाक बरें काम दी. जायत्या पागराचे आनी घराचे लागीन आनी तांच्या गोऱ्याब्याचेर आशिर्वाद घाल. आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें कोत्ता तुका. सुकोराचे फामिलीक बरी करून दवर. आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें कोत्ता तुका. जॉन्सीचे फामिलीक बरी करून दवर. आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें कोत्ता तुका. क्रिसाचें काम बरें करून दवर. आनी गोऱ्याब्याचेर आशिर्वाद घाल. आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें कोत्ता तुका. मोरयाणाचे कान उगते कर आनी बरी भलायकी दी. आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें कोत्ता तुका. जिपोट आनी जोकींचे फामिलीचेर आशिर्वाद घाल. तांचे पागार वाडय आनी पोस्ट वाडय. आमेन.